Rama Kankonkar, social activist, highlighted villagers wearing masks not just for health protection but as a symbolic protest to expose the worsening crisis of oxygen and medical shortages, urging authorities in Delhi and elsewhere to urgently fix supply failures and respond to the ground reality in villages. Govind Shirodkar delivered a sharp warning on pollution-driven health collapse in Satari, citing a report by Prabhu Kasturachan and accusing governance systems and planning bodies of enabling destructive projects. He called the people of the villages the real power, declaring that silence in the face of injustice equals complicity and ending with an emotional plea over the repeated loss of Satari. यात्रा हा पळय ती युनिक वे आसा. युनिक वे म्हणल्यार कितें मास्क घालून ज्या गांवाची परिस्थिती आयली हा श्वास घेवपाक सुद्धा डिफिकल्ट जाल्ले आहा श्वास घेवपाक. सो हे मास्क इज अ सिंबॉलिक वे वेर वी आर प्रोटेस्टिंग आनी हे गोंयच्या लोकांक न्हू हे नॅशनल लेवलाचेर न्यूज पावपाक जाय. जेन्ना मास्काची गरज आशिल्ली, जेन्ना आमकां ऑक्सिजन सिलिंडर जाय आशिल्ले तेन्ना आमकां ऑक्सिजन आनी मास्क मेळूंक ना. आनी आयज जेन्ना तेन्ना टाटा वाजोवपाक लायले आमकां. आनी आयज जेन्ना ही परिस्थिती येयल्या की गांवांनी प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आनी अक्षरशः वास येता, रावपाक जायना. हो मेसेज जो दिवपाक सोदता आमी की मास्क घालून जी दिल्ली परिस्थिती जाल्ली आहा, जे बार काउंटराच्या भाशेन थंयसर ऑक्सिजन काउंटर आहा त्याच भाशेन हे मास्क घालून हांगासर रावचे पडटले. गोंयकारांनी उठना जाले. सिवेजचे जे वॉटर जे आसा, उदक जे आसा ते हितून येवन कितें जालें सांग पळय. डायरिया जाली, लोक मरपाच्या हेचेर आसा, हॉस्पिटलान एडमीट आसा. दुसरी गोष्ट पणजेन जे आसा आतां मळ्यां येदे व्हडली आमची राजधानी न्ही, हे राजधानी त्या तळ्यामध्ये हे पोल्युशन जाऊन नुसतं मरता. आणि आमचे हे सरकार उठसूट कसले तरेची शहानिशा न करता टाउन कंट्री प्लॅनिंग म्हणा, हे बाकीच्या आमच्यो एनटायटी आसा, सगळ्यो पंचायती आसा ज्यो विकल्यो वता दिता सगळ्यांक व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टांक दिली लायसनां. आयज तर लढाई कोणाकडे आसा हांगासर? एकटो मनीस. कोण वो म्हटलेलो मनीस की आमच्या गांवांत पळसकट गांवांत वेटीस धरता. बाबा तू केन्ना तो रे, केन्ना आयलो तू? आयज जो हांगासर हे आसा श्रीमंत जो जालो तो कोणा पुस्तार? यांच्यानी या गांवांत तुका सुरवातीक हे दिलो म्हणून मरे, जागो दिलो म्हणून मरे. Like, subscribe, and get notified.